भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Psalm chapter 33 verse 22 उतार सकाळच्या वेळार अशें आमकां म्हणटा. आज जण एकल्याचो दीस एक आशिर्वादाचो एक बेसांवाचो एक कृपेचो जावं दी. देव आम्हा सर्वांक आयचेच राखून व्हरूं दी सांबाळून व्हरूं दी. जे कितें आमचेर येवचेर आसात अनवरां विघ्नां गरगा हे सगळे देव आज आमचेतून पयस करूं दी. कित्याक आमचो देव आमच्या मुखल्यान वेता. आमचो देव आमकां राखून व्हरते आसा. आमचो देव मोगाळ देव जावन आसा. कणवळेचो जावन आसा. तो हर एक घडी ताच्या भुरग्यांचे ताका हुस्को आसा. त्या खातीर जण एकले म्हज्या मोगाचे न्हू आज ताचेर नदर लायता आसतना ताच्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आयचे फांकोवन दी. आनी सगळ्या अनवरांतावन सगळ्या वायटांतावन आमकां कळीत ना आनी एक घंटांनी आमकां कितें जावचें आसा देवाक कळीत आसा. त्या खातीर सकाळच्या वेळा देवाक आमचो आत्मो चिंतना कुडीची विश्वे समर्पीत करया. हर एक सकाळी म्हणूंक जाय सोम्या म्हजो आत्मो म्हजी चिंतना म्हजी कूड आनी आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पिता. सोम्या म्हजो आत्मो मेळो जायनासतना पातकातें पडनासतना वायटाक वळख जायनासतना बाप्पा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान म्हाका निताळ कर. बाप्पा आज मागता प्रत्येकदा म्हणूंक जाय म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक म्हज्या पुताक म्हज्या धुवेक म्हज्या नात्रांक हर एक दिसा हांव तुज्या हातांत समर्पिता. तुज्या भाग्यवंत रक्तान तांकां निताळ कर. सगळ्या वायटांत निवार. सकाळचो वेळ जावं दी. जण एकल्यान देवाक स्तुती करचो देवाक अर्घ दिवचो देवाक आराधना करचो देवाचें उतर वाचचो देवाचें उतर जिबेर परत परत म्हणचें. कित्याक देवाचें उतर सकत आसा देवाचें उतर बोळ आसा देवाचें उतर पदवी आसा देवाचें उतर वर्ती महान सकत वंदवण आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सकाळच्या देवाचें उतर म्हणटा गे Psalm chapter 33 verse 22 म्हणटा गे तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा कित्याक तुजेर दवरता आमचो भरवंसो. 5 फावटी सांगात म्हणून म्हणटा आसतना उतार अशें उसारूंक जाय आमी. तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा कित्याक तुजेर दवरता आमचो भरवंसो. म्हणया आमी तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा कित्याक तुजेर दवरता आमचो भरवंसो. तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा कित्याक तुजेर दवरता आमचो भरवंसो.
तुझी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा, कित्याक तुजेर दवरता आमचो भरवसो. तुझी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा, कित्याक तुजेर दवरता आमचो भरवसो. तुझी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा, कित्याक तुजेर दवरता आमचो भरवसो. जाणेकले सकाळीच्या वेळा म्हज्या फाटल्यान साम चॅप्टर 34 वर्स 4 आतां उसाळणी कर म्हणया. सर्वेस्परा हांव सोदता, सर्वेस्पराक हांव तो सोदता, म्हाका जाप दिता. तो म्हाका जाप दिता. सर्वेस्पराक हांव सोदता, सर्वेस्पराक हांव सोदता, तो म्हाका जाप दिता. तो म्हाका जाप सगळ्या दिता. म्हज्या आकांतांतलो, सगळ्या म्हज्या सगळ्या आकांतांतलो, म्हज्या आकांतांतलो म्हाका तो निवारता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका तो ताचे निवारता. नदर लाया तुमचे मुखामळा परसळटले. ताचे नदर लया आनी तुमचे मुखामळ परसळटले. ताचे नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परसळटले. ताचे नदर लया आनी तुमचे मुखामळ परसळटले. लजेन तुमची तकली पोंदाक तुम्ही केदीस घालची नात. लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदीस घालची लजेन नात. तुमची तकली पोंदाक तुम्ही केदीस घालची नात. लजेक तुमची तकली पोंदाक तुमी केदीस घालची नात. लजेन तुमची तकली पोंदाक तुम्ही केदीस घालची नात. लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदीस घालची नात. हांगा आसा एक दळदिरो, हांगा आसा एक दळदिरो. सर्वेस्परा उलो मारता. सर्वेस्पराक उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता सर्वेस्पर ताका आयकता. आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो ताका आनी निवारता. सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो आनी निवारता. सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. सर्वेस्परा बियातल्यांक ताचो दूत वेडो घालता. सर्वेस्पराक बियेतल्यांक तसो दूत वेडो सर्वेस्परा घालता. बियातल्यांक ताचो दूत वेडो घालता. सर्वेस्पराक बियेतल्यांक तसो दूत वेडो घालता. सर्वेस्परा बियातल्यांक ताचो दूत वेडो घालता. सर्वेस्पराक बियेतल्यांक तसो दूत वेडो आनी घालता. तांकां सोडयता. आनी तांकां सोडयता. आनी तांकां सोडयता. आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया. साका आनी पळया. साका आनी पळया. साका आनी पळया. सर्वेस्पर कितलो बरो. सर्वेस्पर कितलो सर्वेस्पर बरो. कितलो बरो. सर्वेस्पर कितलो सर्वेस्पर बरो. कितलो बरो. सर्वेस्पर कितलो ताका बरो. शरणा येता ती सुभागी. ताका शरणा येता ती ताका सुभागी. शरणा येता ती सुभागी. ताका शरणा येता ती सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो सर्वेस्पराच्या ताका भक्तांनो. भियोन चला. ताका भियोन चला. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो सर्वेस्पराच्या ताका भक्तांनो. भियोन चला. ताका भियोन ताका चला. भियोन चलतल्यांक ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना. कांयच उणें ताका ना. भियोन चलतल्यांक ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना. कांयच उणें ना. कांयच उणें ना. कांयच उणें ग्रेस्त ना. दुबळे जातात ग्रेस्त दुबळे जातात. आनी भुकेतात. आनी दुखेतात. ग्रेस्त दुबळे जातात आनी भुकेतात. ग्रेस्त दुबळे जातात आनी भुकेतात. पूण सर्वेस्पर सोदतल्यांक पूण सर्वेस्पराक सोदतल्यांक कांयच उणें ना. कांयच उणें ना. पूण सर्वेस्पर सोदतल्यांक पूण सर्वेस्पराक कांयच सोदतल्यांक उणें ना. कांयच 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 उणें ना. कोण तो मनीस कोण तो मनीस जो जिवीत आशेता जो जिवीत आशेता आनी सुख संतोषाचे दीस अत्रेकता. आनी सुख संतोषाचे दीस अत्रेकता. ताची जीभ वायटांतावन पयस दवरो. तुजी जीभ वायट थावन पयस दवर. आनी तुजे ओंठ फोट उलयना जावं. आनी तुजे वोट फोट उलयना वायटा जावं. पाठ कर. वायटा पाठ बरें ते कर. बरें ते कर. शांती सोद शांती सोद आनी तिचो पाटलाव कर. आनी तिचो पाटलाव कर. सर्वेस्पराचे दोळे सर्वेस्पराचे नीतिवंताचेर आसात. नीतिवंताचेर आसात. ताचे कान ताचे कान ताची बोब आयकता. ताची बोब ताची आयकता. कान ताचे कान ताचे बोब आयकता. ताचे बोब अर्गा आयकता. तुका बापा. अर्गा तुका अर्गा बापा. तुका जेजू. अर्गा तुका अर्गा जेजू. तुका पवित्र आत्म्या. अर्गा तुका पवित्र मोगाळा आत्म्या. बापा मोगाळा ह्या बापा. सकाळीच्या वेळार सकाळीच्या आमी तुका वेळार अर्घ दिता. आमी तुका आमी अर्घ तुका दिता. वाकणटाव. आमी तुका आमी तुका वाकणटाव. दिनवासताव. आमी तुका आमी तुका दिनवासताव. होगळसिताव. आमी तुका आमी तुका होगळसिताव. आराधन करताव. आमी तुका आराधन मोगाळ करताव. बापा मोगाळ ह्या बापा. सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळीच्या धाड वेळार तुझ्या आत्म्याक धाड तुझ्या सोम्या आत्म्याक जेजू सोम्या तुझ्या जेजू दैवी सत्तेन तुझ्या दैवी आज सत्तेन म्हाका भर. आज म्हाका भर. मोगाळ बापा मोगाळ बापा. दयाळ बापा
बाप्पा मोगाळ बाप्पा दयाळ बाप्पा तुझ्या पुता जेजूच्या नावानं आज मागता असताना सर्वोत्य कर मोगाळ बाप्पा वाईटाचा निवार वाईटाचा निवार हो सुखरासो देस एक आशीर्वाद असो जाऊ दे पैसा असो जाऊ दे मोच्या गवाक मोच्या बायलेक मोच्या आवय बापायक मोच्या आवय बापायक माई मावाक मोच्या पुताक मोच्या दुयेक मोच्या नात्राक मोचं वावर हातागालचे काम आयसो दीस मोचं बिझनेस सगळं तुझ्या हातात समर्पित सम्या जेजू तुझ्या रक्तानं माका नितळ कर तुझ्या भगवंत रक्तानं माका नितळ कर देवसराक काळोखाच्या पदवेक अंतराच्या सत्तेक आईच्या दिसा कितेच अधिकार ना हांव सम्या सो हालेलुया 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 म्हणजे मग चनो देव बरो दिस तुमका जणेकल्या प्राप्त करून दे या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार बापूरव्या तुम्ही उसारला सुमार 8 मिनिटा वर्ड ऑफ गॉड तुम्ही उसारला 8 मिनिटा तुमची जीभ एक एनॉइड चालली जाऊन असा तुमची जीभ त्या आशीर्वादाने भरले जाऊन असा देवाचं दैविक पवित्र आत्मा द वर्ड ऑफ गॉड उसारता असताना पवित्र आत्मा तुम्ही आधार देऊन असलो मात्र नाही नेगेटिव्ह तुमच्या भितर पैसे असते प्रत्येक तरह देव तुमच्या संगात असलो म्हणजे मग चलो उतार देवाचे उतार जीवे उतार क्रियात्मक संसार घेऊया उतार बापूरबायन आज सकाळच्या वेळेस म्हणटा की प्रवर्ब चॅप्टर 19 वर्स 15 मांडण्याच्या पुस्तकात 19 वर्ड 15 असे म्हणटा आळसाय मनशा गाड निदेन घालता रिकामी मनशांचे बुक्योंचे पडतले पळ्या दोन उतरां हांगा म्हणटा की रिकाम्या मनशान बुक्योंचे पडतले रिकाम्या मनशान बुक्योंचे पडतले फर्स्ट वर्ड असे म्हणटा की आळसाय मनशा गाड निदेन घालता एक आळसाय म्हणजे मग कितले आपण दुबळीकायन करता आळसाय द्वारे कितली वर्सां आमी दुबळीकायन सांपडला आमकां जण एकल्यान जाणवाय आसा त्या खातीर मांडण्याच्या पुस्तकांत 26 वर्ड 6 7 8 9 10 एकडे बापूरबायन वाचया प्रवर्ब चॅप्टर 6 वर्ड 6 to 10 बापूरबायन वाचया आमी आळशा मुये सरशी वस तिची साल पळे आळशा मुये सरशीन वस आणि तिची साल पळे मुयेची साल पळयलो आमकां कळटा मुखार आणि जाणवाय शीक तिका फुडारी अधिकारी या अधिपती कोणच ना पळय ते मुयो पळयला कळटा लायनीर वेते आसात लायनीर सरते आसात ते कळीत ना ते खाण सोदतात आणि कितें करतात त्या कळटा कोणी फुडारी कोणी सांगतले ना मुखार आमी तरी ती गिमांत खाण एकठांय करतात लुवणेच्या वेळार वरो जमो करतात आळशा कितलो वेळ तूं न्हिदताय म्हणजे मग न्हू आळसाय ओनली न्हिदेची न्ही सांफ्रो आमकां 7 घंटे न्हिदोंक आसा थोड्या फावटी म्हज्या मगाचे न्हू आमी सकाळीं न्हिदता दनपारां न्हिदता लास्ट एक भयण म्हाका बँड्रा कावन्सिलिंगाक आयली आनी म्हणा लागले की ब्रदर म्हज्या देरान म्हाका कितेंय केला सर तुका कशें कळीत आसा कित्याक म्हणल्यार ब्रदर ह्या फाटल्या 6 म्हयन्यांत हांव म्हजी शुगर हायत आसा कितले टेस्ट करता म्हजी शुगर देवूंकच देवना सर बाय कितें खाताय सकाळच्या घट्ट ब्रेकफास्ट करता ब्रदर मागीर कितें करते मागीर मागणे म्हणी करते ना ब्रदर ब्रेकफास्ट करून म्हाका एकदम सुस्ती जाता त्या खातीर 1 घंटो न्हिदता ब्रदर ओके बाय डोंट वरी दनपारां जेवता हांव बरें एका मस्ते कडेन शीत या वॉटेवर जेवता मागीर कितें करता बाय दनपारां मागणे म्हणे आयकते ना ब्रदर दनपारां न्हिदोंक आनी जेवंक आनी एकदम सुस्ती जाता परतून दनपारां 1 घंटो न्हिदता बाय सकाळीं ब्रेकफास्ट करून बट्ट पोटान पडोवंक आनी तुका शुगर आसा ती शुगर हायस जाता टॅबलेट्स घे कितेंय कर ती शुगर हायस जाता जेन्ना तूं न्हिदते ती शुगर कंट्रोलाक येना ती शुगर उणी जायना बलते ती शुगर चडता बाये हर एक दिसा ब्रेकफास्ट करूंक आनी एक अर्ध घंटो बरें करून कोंतकाण घे आनी सुरू कर बरें कर नमान बरी कुरप्यान भरले नमान बरें संतोष समिस्ते दुखी समिस्ते सुरू कर
तुझ्या घरा कामाची आसात, कांयच प्रॉब्लेम ना तुका, सगळे देवान दिल्ले आसा, भलायकी देवान दिला, तुझ्या हातात तू होगडून घेते असय, आळसी जाते असय, खाते नित्ते त्या दिवशी शुगर वाडते आसा, त्या खातीर आज जावन सुरू कर. प्रत्येक तरां नाश्तो ब्रेकफास्ट रे अर्द घंटो बरें वॉक कर आनी मागणें कर, बरें तेर्स कर तुझ्या घरा, तुजी भूंय एनॉयट जावं दी, ब्लेस जावं दी, तुझ्या घरात शांती समाधान प्राप्त जातली, ताच्या मग डिवायन मसी तेर्स कर. जाता जाल्यार वर्ड ऑफ गॉड कोंताच्या मुण्यान उसार ते वस, त्यान परत जेव, प्रत्येक तरां जेव, बरें आसा तुका जेवंक आसा जेव, आनी प्रत्येक तरां अर्द घंटो परतून वॉक कर, डिवायन मसी रोज कर आनी मागणें कर, आनी देन परत मागण्याक भागीदार जा, आनी सांजे टायमार न्हिदोकोस कांय प्रॉब्लेम्स ना. ताकाच ती म्हणा लागली की बरं रातची म्हाका न्हीद पडना, ही 2 न्हीद तूं स्किप कर, रातची बरी न्हीद तुका फौज जाताली. कित्याक म्हळ्यार हांगा जेवते खाते तूं न्हिदते, तूं शुगर वाडोवन आसा, आनी परतून येवच्या म्हयन्या म्हाका मेळ. म्हज्या मोगाचेर कोणूय तुका कांयच माटी करूं ना, कांयच करूं ना, कितेंच ना, तुजी भलायकी तुज्या हातांत आसा, तुजी ग्रेस काय तुज्या हातांत आसा. म्हाका कळीत आसा म्हज्या मोगाचेर, कित्याक डॉक्टर म्हणलें की म्हाका एक्सिडेंट जावन प्रत्येक तरां म्हाका अशें लेटर दिल्लें की तुका लायफान काम करूंक जायना, तूं एक हँडिकॅप टायप, तो काम करूंक जायना. जेन्ना हांव बॉम्बे आयलो, हांवें दुकान घालें, थंड बसूं ना, दुकानचे सांजेच्या उपरांत शुभ वर्त परगट घरान घर वतालो, म्हज्या मग वरान सक्रामेंताक बसतालो. 2006 इस्रायल गेलो, थंय आळसाय करून हांवें लिमिटेड काम करचें म्हूण चिंतून हांवें म्हज्या मोगाचेर त्या सुवातेर 12-13 घंटे काम करूंक सुरू केलें, जाता तितको वेळ काम करूंक सुरू केलें, त्याच सुद्दां मागणें हांवें सुरू केलें, त्याच देवाचें उतर हांवें दिवंक सुरू केलें. म्हज्या मागण्या ते वेळ खर्च केलो, म्हज्या मोगाचेर दोनां ती इक्वल रितीन हांवें चलोवंक सुरू केलें. त्या खातीर देवान सगळी वाट म्हजी उक्ती केली. आतांय म्हज्या मोगाचेर 5 वरां उठ्ठा, राती 12 वरां न्हिदल्यार 5 वरां परतून उठोवंक सुरू केलें हांवें. परतून कित्याक म्हणल्यार ह्या दिसांनी चड मागणें करता आसा, 5 वरां उठ्ठा, 5:30 वरां पवित्र सक्रामेंत येता आनी मागणें करूंक सुरू करता म्हज्या मोगाचेर. परतून सांजे 4 to 6 म्हणचे आमचें आराधन आसा, थंय तें मागणें आसा. मात्र न्ही की रात आनी दीस म्हणल्यार बरी आमी काम करते आसा. कित्याक म्हणल्यार आमकां संवसारांत जिवीत एकच पटी, कूड एकच पटी देवान दिला. एक पटी मरोक आनी परतून प्रकाश जावन जल्मोन येता म्हूण चिंतूंक जायना, बिलकुल ना. एकच पटी प्रकाशन ह्या संवसार येवचें, एकच पटी लॉरेन्स तुवें ह्या संवसार येवचें, एकच पटी लविना तुवें ह्या संवसारांत येवचें. त्या खातीर ह्या संवसारांत जायतें आमकां करूंक आसा, आमकां गिन्यान दिला. म्हज्या मोगाचेर हर एक आसा, बरें खायचें, बरें रितीन चलायचें, सगळें आमची मांडावळ आसा. तशेंच आमची जाणवाय आमी वापरया, परतून आमी वाचया. मान्याच्या पुस्तकांत 24 वाचया आमी, प्रभाव चॅप्टर 6:6. म्हज्या मोगाचेर 1.5 म्हयन्यांनी ही बहीण परतून बँड्रा आयली आनी ती म्हणा लागली म्हजी HbA1c प्रत्येक 3 म्हयन्याची शुगर लेवल 10 पॉयंटर आसली, आज 6.3 येवन पावला. कित्याक म्हळ्यार देवान म्हाका आपडला. बाये, फर्स्ट देवान तुका आपडला, सेकंड देवान तुज्या मायंडांत नेगेटिव्ह काडले, तिसरे तुजो मेहनती आसा, तुजो एफर्ट आसा. कित्याक म्हळ्यार तुजो वावर आसा, तुवें नश्ट करून जावंक न्हीद येताली तुका, तुवें चलोवंक सुरू केलें, सांगातात मागणें करूंक सुरू केलें. मागणें करता आसतना अर्द्या वंटाचो मागणें तुजे 45 मिनिट्स बदलाले, 1 घंटो बदलले. दिसा सकाळी 1 घंटो चलोवंक सुरू केलें तुवें. त्यानपरा मागणें करता आसतना 1 ता 2 चलोवंक सुरू केलें. न्हीद आळसाय पयस गेली, त्यानपराची एडुरेशनांत तूं बसूंक सुरू केलें तुवें. देवान तुजें काळीज, तुजें मन उसवाडयलें. म्हज्या मोगाचेर हर एक आमच्या हातांत आसा. आज आमकां कोणें माट करची गरज ना, कोणें आमकां सकयल घालची गरज ना, तुका आडपाय दिवची गरज ना, तुका आनी खंय सांपडोवची गरज ना. तुका देवान गिन्यान दिला. तूं देवाच्या मोग आसो, तुजें नांव देवाच्या हाताच्या तळट्याचेर कांतयलां. आज सगळें तुज्या हातांत आसा. बरी भलायकी दिला. जावं फुरो म्हज्या मोगाचेर. काम करतना हाडां दुखता, हात दुखता, पांय दुखता, कुडीचे विशय दुखता. म्हाका कळीत आसा म्हज्या एका पांयान हाड ना. म्हज्या मोगाचेर सुमार 10-11 वर्सां इस्रायल हांवें काम केलां. हांवें म्हज्या पांयाचेर दिश्ट लावना, म्हज्या सोम्याचेर दिश्ट लायली. कित्याक ह्या म्हज्या सोम्यान म्हजे सगळे उणेपण ताणें ताचेर घेतलां, सगळे म्हजे अस्कत ताणें ताचेर घेतलां. हांव तुमकां सिंपल एक काणी सांगता. म्हज्या मोगाचेर एक बापूरबायच्या मनशान एक मांकोड आनी प्रत्येक तरान एक सोसो, मोला म्हणटात तुमी, प्रत्येक तरान सोसो पोसलो आनी प्रत्येक तरान सोसो भारी शार्प आसलो. आनी एक दीस ताणें मांकडाक आनी सोस्याक सांगलें की पळय, ह्या गाद्यांत हांव ल्हानशें एक गुडो असो करून दवरता,
तातूंत एका गुड्या भितर हांव कॅरेट पूर्ण दवरता ते तुमी सोदून काडचे तेन्ना मार्क्स तुमकां नंबर 1 तूं जावन आसाय म्हणून. दोगांय जाणां गाद्यान गेली, गादो पळयता आसतना जायते गुड्या आसा, जायते गुड्या आसा. आतां खंय सोदचे ह्या मांकडान चिंतले की ह्याने म्हज्यान सोदून काडूंक जायना कित्याक सोसो बारीक शार्प आसा, एटलिस्ट सोसो सोदून काडटलो. आनी चिंतले एक मोदे गाद्यान गेलो, एक गुड्याचेर थंयच तो न्हीद काण, थंयच जेम काण, थंयच तो न्हिदलो. म्हज्या मोगाचें न्हू हो सोसो सगळे गुडे सोदून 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 घेता, खंय ते कॅरेट म्हणून. लास्ट कळले की सगळ्या गाद्यांत सगळ्या गुड्या भितर कॅरेट ना. परतून म्हणटा सगळ्या गाद्यांत सगळ्या गुड्या भितर कॅरेट ना, बट एका स्वत कॅरेट आसा. खंय ज्या सुवातेर माकोड न्हिदला त्या गुड्याच्या भितर 100% कॅरेट आसा, 100% कॅरेट आसा. आनी हो सोसो माकडाला येवन म्हणूंक लागलो, तूं कितलो सोबीत सेबा, कितलो बरो सेबा, तूं कितलो जाणवाय सो मनीस. पळय तुज्या कुडीक बरें रेस्ट दिवन आसाय, तूं विन आयच्या दिसा. प्रत्येक तरी काम करया. आमी जस्ट इल्लीशी न्ही, आमी आज इल्लेशे भोवया कित्याक म्हळ्यार आमकां म्हाकाय पुरो जाला, तुकाय न्हीद काण पुरो जाला. आनी मांकडान ह्या सोस्याचे उतर आयकले आनी फसलो. त्या गुड्यान तो भायर येयलो आनी सट्ट सोसो त्या गुड्या अटॅक केले आनी गुड्या भितरले कॅरेट काडले आनी मालिकाक फोन दिले आनी सोसो विन जालो. म्हज्या मोगाचेर ही काणी जावन आसा आमच्या जिवितांनी. तशेंच आमी जायते म्हणजे आमचे लागीं सगळें आसा, ताचे वयर बसून आमी न्हीद काडनासो. प्रत्येक तरान ह्या भयणीची भलायकी तिच्या देरान कितें माट केला म्हण तिणें चिंतलें. तिची भलायकी तिच्या हातांत आसली, तिची भलायकी तिच्या हातांत आसली. जेन्ना तिणें वॉक करूंक सुरू केलें, जेन्ना वॉक करता करता मागणें करूंक सुरू केलें, प्रत्येक त्या देवाचेर तिणें भरोसो दवरलो. म्हज्या मोगाचेर 3 महिन्याची शुगर 10 पॉयंट वयर आसली, 6.3 येवन पावली. म्हज्या आतां खंय गेले माट, आतां खंय गेली मंत्रा. म्हज्या मोगाचेर आमची हर एकल्याची ग्रेस काय आमच्या हातांत आसा. त्या खातीर म्हणटा की जिवीत आनी मरण तुज्या मुखार आसा, जिवीत आनी मरण तुज्या मुखार आसा, मुखार आसा. त्या खातीर परतून आमी या प्रभोब चॅप्टर 6 वर्स 6 परतून इकडे वाचया आमी. आलशा मुयेसशी वस तिची साल पळे आनी जानवाय कांयच नाका. म्हज्या मोगाचेर एटलिस्ट आमकां आळसाय जाता आसतना इल्ले भायर उरशा आनी नेचर पळोवया. सुकणी पळय उगतात, ती बसना तेका सायडीर न्हीद काण रावनात, धांवते आसतात. ताका शुगर ना, ब्लड प्रेशर ना. म्हज्या मोगाचेर धांवते आसा तेका कडेन बसनात. ती थंय तर हांगा धांवते रावता. आमचे लागीं जायते टॅलंट आसा, कांयच ना. तुज्या आतां कोंत आसा, आज तुका कांयच काम ना, घे आनी कोंत काडून तेच करते राव. संवसारांतल्या लोकां खातीर माग, दुसरे देव तुका वाट दाखयता. जायती कामां आसा, कांयच ना. देवाच्या राजांत म्हणी कामां आसात. म्हज्या मोगाचेर कांयच काम ना. वोस हॉस्पिटलांत ते 10 जाणां पिडे आसता पळय, एटलिस्ट बुजय. सर्गीचे राज तुजे जावन आसा, सर्गीचे राज तुजे. आमी कितलो वेळ ह्या संवसारान वेस्ट करता. मुखार या म्हज्या मोगाचेर प्रभोब चॅप्टर 15 वर्स 19 एगडी वाचया आमी. आळशाची वाट कांट्याच्या वये भशेन. पळय बापूर भायर म्हणटा प्रभोब म्हणण्याचें पुस्तक आपूर भायर म्हणटा पळय आळशाची वाट कांट्याच्या वये भशेन जावन आसा. जायते पटी म्हणटा म्हज्या मतीन कांयच उडा आसना, म्हाका बेदिसते आसा, हार्टान धडधडते आसा. म्हज्या म्हाका जायते पटी आज जायतेच ना, म्हज्यान उठोंकूच जायना. सदां कोणा कडेन विचारा कशें आसाय, कांयच भलायकी बरी ना. परतू फाल्यां विचार कशें आसाय, कांयच भलायकी बरी ना. कशें आसाय, आज थंय दुखता. एक दीस मनीस सांग हांव जेजूच्या बरो आसा. आसूं दी हर एक दिसा दूख आसात. पॅन्टान दूख आसा, पाटीन दूख आसा, तकलेन दूख आसा, हार्त्यान दूख आसा, हाता पांयान दूख आसा. शुगर अप एंड डावन जाता, BP अप एंड डावन जाता, कोलेस्ट्रॉल अप एंड डावन जाता. हर एक जावनूच आसता. सांग हर एक दिसा पॉझिटिव्ह उलय, जेजूचें नांव बरो आसा, जेजूचें नांव बरो आसा, जेजूचें नांव बरो आसा. तेन्ना आळसाय म्हणलो देवसार, पिडा म्हणचो देवसार आमकां सोडून वतालो. एटलिस्ट तुवें संतोशान जियेत. त्या खातीर म्हणटा की आळशाची वाट कांट्याच्या वये भशेन, पूण प्रामाणीक मनशाची वाट राज रस्तो. प्रामाणीक मनशाची वाट राज रस्तो. त्या खातीर तुज्या मुखार रस्तो उक्तो आसा. प्रभोब चॅप्टर 10 वर्स 4 to 5 एकडे वाचय. प्रत्येक मांडण्याच्या पुस्तकांत
आविस्वद्दा वो 4 ते 5 एकडे वाच्य आम्ही आळशी हात आ. दुबळीकाय हाडटा परतून म्हणटा आळशी हात दुबळीकाय हाडटा जायते पडे म्हणटा मग कामच मेळना या दिसांनी कितेंय काम करूंक शकता म्हाका कळीत आसा लॉकडावनात एका व्यक्तीन कांय काम नासलें ल्हानशी केक करून तेणें विकूंक सुरू केलें म्हज्या मोगाचें न्हू आज तो गेलो बोटीर वचून पावलो त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू जण एकल्याक आमकां देवान तालंत दिला आज तो ती तालंत भायर काडया जावफ्रो हेरां बुजोवची तेणें दिला आज कोणाक विजीट करची तेणें दिला कोणाक हेल्प करची तेणें दिला त्या खातीर तुजी तालंत लिपोवन दवरनाका देवाच्या दोळ्या मुखार तूं एक मोलादीक जावन साय त्या खातीर दोळ्या आमच्या तंपी आमच्या मोगाचें न्हू आज एक घडी आमची आळसकाय भायर काडया आळसाय मुडच्या बदला त्या सोप्यार बसून चिंतून करगोच्या बदला आयसाय 60 वर्स 1 म्हणटा उठ आनी परसळीक सा तुजो विस्वाड चिसू आज तुज्या मोदें आसा घे तुजे हातान तुजे कोण प्रत्येक तरां सुरू कर आसता मागणे तुझे आळसिकाय पयस करतले मागणे तुका दुबळीकाय हाडीन अशें राखून व्हरतले मागणे तुका जाणवायर भरतले प्रत्येक तरां हे गायनान भाग घेवया आनी सुम्याक आमी आर्गां दिवया प्रत्येक तरां तो मोवाळ आनी दयाळ आनी काकुता जावन आसा तो तुज्या भुरग्यांचेर ताच्या भुरग्यांचेर आपली नदर लावन आसा Gesù mogaluda Kitlo mo waristam so Amche sangi disrauta Amka sambal selaita Bartolomeo Dulog Gesù Gesù mogaluda Kitlo mo waristam so Tace sangi disrauta Amcha sambal selaita Gesù तुका या सकाळी छोड़ा मी अर्घ दिता वाकणता दिन वाजता सुम्या तुझ्या दैवी सत्यान आज आमकां भर सुम्या जेसू तू विश्वासी आनी दयाळ जावन साय जेसू तुझी अगणित ताकद आमचे वतय सुम्या जेसू तू मोगाळ इष्ट जावन आसा आमचो तुका अर्घ तुका वाकणता तुका दिन वाजता सुम्या मोगाळ इष्ट जेसू आयसो दीस आमचो आशीर्वाद आसून बेसो वचो कर ऑनलाइन सगळ्या पिढे असता कष्टान दुकान अनवर करगतले हर एकल्या बाबडीची काकूत कर आज मागता कोणाची ओपन हार्ट सर्जरी आसा कोणा हार्ट अटॅक आयला कोणा 3 ब्लॉक संभळा 2 ब्लॉक संभळा प्रत्येक स्टंट घालीचे म्हणला आज कष्ट आसा ती सगळे कुटुंब पिरांतीन आसा या दिसाने हार्ट अटॅक वाढून आसा येवकर मोगाळा जेजू आज प्रत्येक तरा सणकल्या भावनेची काकूत कर तुझे दैवी सकत तांचेर वतय तुझे अमोलिक रक्तान तांकां निताळ कर सगळ्या वायटतां तांकां सुटका आनी सर्व प्राप्त कर सुम्या आज किमोथेरपी आसा प्रत्येक तरा आज मागता सुम्या कोणा डायलिसिस आसा या सणकल्या भावनेची काकूत कर तुझी कृपा हे सकत तांचेर वतय सुम्या म्हणून तुका अर्घ दिवन आज आमी मागता जेजू म्हज्या मोगाचें जण एकल्यांक आशीर्वाद असो बेसो असो दीस आज तो सुमी फाव करूं दी आपण बायची आज देवाची उतर तुम्ही आयकला मोठी काणी आयकला आमी मांगडा बरी आळसी जावन एका गुड्याच्या पोंदा बसून आमच्या त्या गुड्या भितर आसले मोती आमी उगडून घेवचे नाका आमी सोंस्या बरी सातूर रावया आनी हर एक दिसा मागा तुमी घेतल्यात म्हणलो तसो संदेश आमी आमकां आमी आपणावन घेवया तशेंच म्हज्या मोगाचें आज शुक्राचो दीस डिवायन मसी चर्च मीरा बांदर दनपार 2:45 तावन 4:35 विशेष आराधना ताच्या मागीर मिसाचें बलिदान सुखानासतना येया व्हड संख्यान आनी दैवी सकत तुमी जणेकले अनुभव कर येता तशेंच म्हज्या मोगाचें ह्या प्रत्येक एनोस केल्या प्रमाणेच आमचे रेसिडेन्सी रिट्रीट 22, 23, 24 वेगीच तुमची नांवां दिया थोडीच नांवां आसा
सुटके खातीर डेलिव्हरन्सा खातीर विशेष तुमचे मागणी आसतले ह्या 3 दिसा येवकरीस आराधन मिस्टर प्रधान भरकुमसार तशें पेकोणीचे मागणे आसतलेच 9226948264 ह्या नंबराक तुमची नांवां वेगळीच तुमी व्हॉट्सअप करून दाखल करा. देव तुमकां आशिर्वादान बेसान बरों दी. आज विशेष दिन पिडेस्तां खातीर आनी आशिर्वादा खातीर दनपाराच्या लायव्हाचेर विशेष आराधन सुखान आसतना 2:45 4 o'clock आराधनांत तुमी भाग घेया. आमेन. पराच्या टेस्टिमोनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुतान जानेवारी 2021 ताच्या पासपोर्टाक एप्लाय केल्लें आनी ताका 3 फावटी रिजेक्शन आयिल्लें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासली. मात्र न्हय, सदांच साम 23 आनी साम 121 म्हज्या पुता खातीर हांव मागोन आसली. आनी तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या पुताक एक पासपोर्ट फावो कर देवा म्हणून हांव देवाक उलो मार मागोन आसली. आनी आजा पितरान म्हणल्या बरी गेलत्या वर्सा जानेवारीच्या म्हयन्यांत 12 तारखेर म्हज्या पुताक तसो पासपोर्ट ताच्या हातांत मेळ्ळा. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. लूक चॅप्टर 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका एक बरें काम फावो जावचे खातीर आनी तातूंत बरी सॅलरी आसचे खातीर तशेंच म्हजी भलायकी बऱ्या रतन आसचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासली. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव भाग घेवन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका एक बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत बऱ्या सांबाळाचें काम फावो जाला आनी म्हजी भलायकी बऱ्या रतन आसा. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 verse 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या बहिणीची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजें बहीण काश्मीरांत आसलें आनी तें थंय थावन गांवाक येवंक ट्राय करन आसलें आनी त्या वेळार पाकिस्तान एटॅक जाल्ल्या तेन्ना ताचे फ्लायट्स सगळे कॅन्सल जाल्ले आनी तवळ तें भियेल्लें आनी तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सर्व कुटुंबादारां सांगाता मेळोवन उसार नासल्यांव. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या बहिणीच्या सेफ रिटर्ना खातीर आमी मागोन आसल्यांव. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मारिफात म्हजें बहीण काश्मीर तावन बऱ्या रतन गांवाक येवन पावलां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या बहिणीच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 121 verse 7 and 8. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाल. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या नातीची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या नातीक एका मेडिकल कॉलेजींत सीट मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत म्हज्या नातीक एका बऱ्या कॉलेजींत सीट फावो कर देवा म्हणून धन्या देवाक उलो मारून हांव सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू लागीं मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या नातीक एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजींत मेडिकल सीट फावो जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 33 verse 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत नान ते वर्तें गूट हांव तुका सांगतलो.